म्हापशा मार्केटांत कचरो उडोवपाच्या जाग्यार मनशाचो सांपळो सांपडलो अशी वावडी पातळ्ळी. पूण म्हापशें नगरपालिकेचे नगराध्यक्षाच्या म्हणण्या प्रमाण थंयसर कचरो उडोवप्यांचेर मार्केटाचे एमआयची नजर आसता आनी मनशाचो सांपळो मेळिल्ल्याची खबर साफ खोटी आसा. हाचो फुडलो तपास पुलीस करता अशें म्हापशें नगरपालिकेची नगराध्यक्षा शुभांगी वायगणकारान सांगलां. आमी सादो एक हुंदीर घुसलेलो आसत, नुस्तें घुसलेलें जाल्यार आमकां कितलोसो वास येता. आनी मनशाची ही देंवली बॉडी थंय कुसप आनी ती इतली घाण जावप जाल्यार ती सगळे बरो वास येवंक जालो, तो वास तसो येवकूच ना थंय. आनी आमचे एम I थंय आसतातूच. आतां थंय कितें कितें घाण आसता, कोण पियेता, कोण बाटले हें तें आसता थंय, पूण तें सकयल थंयसरूय अशें हेतून ना.